तो सोलो विलेजीस म्हणून तिवी आणि दाबोली डिपार्टमेंटान तुमच्या हे केलेलें आसा सो हे कशें आसता ह्यो ज्यो विलेजीस आसा दीस इज प्रायम मिनिस्टर जे नरेंद्र मोदीजी आसा तांच्या विजन आसा. प्रत्येक गांव जो आसा पूर्ण सोलरमय जावचो अशें ताच्या हातूंत आसा आनी त्या खातीर थोडे तातूंत क्रायटेरिया आसा. त्या क्रायटेरियेच्या हातूंतल्यान गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलां की थिवी आनी दाबोलीम हे दोन जे विलेजीस आसा ते सोलर विलेजीस करपाचे. आमचो वेंजी विएगसूय म्हजे कडेन मागतालो पूण तांकां बाणावली हो तातूंत येना ती विलेज करची म्हणून. पूण ते नॉर्म्स आनी क्रायटेरियान म्हजी सुद्दां विलेज बसना आनी त्या खातीर ज्यो विलेजीस त्या हातूंत बसता त्योच विलेजीस आमी तातूंत घेता. सो ह्या अंडर दीस कॉन्सेप्ट कितें कितें आसतलें डेवलप कशें जातलें सगळे टोटल प्रोजेक्ट आसात. प्रत्येक घर आसूं किंवा ओपन स्पेस आसूं थंय आमी जाता तितले मॅक्झिमम सोलर पॅनल्स बसोवन फायदो कसो गव्हर्मेंटाक जातलो आनी त्या कुटुंबाक फायदो कसो जातलो तें पळयता. सो 100% सोलर अचीव करपाक ट्राय करता. 100% सोलर अचीव करून प्लस जो ओपन स्पेसीस आसा थंय जो कितें आमकां फायदो जाता तो गव्हर्मेंटाक. फंडींग कितलो आसतलो हेका कितें आसा फंडींग बा फंडींग एज पर दॅट सबसिडी हेचे आमी रूफटॉपा वतले 78.3 kVA 78,000 अशें हेचे प्रमाणे वतले. सो बाय केन्ना स्टार्ट जातलें हे चालू जालें.